तरे मॅडम आयज म्हापसा पुलीस स्टेशनाक तुमी पावले. पळय म्हापसा पुलीस स्टेशनार येवपाचें कारण म्हणजे जाल्यार एक दोन इस्कॉलाच्या भुरग्यांची कंप्लेनी आसा. भुरग्यांनीच भुरग्यांक मारलें. भुरग्यांनीच जेन्ना भुरग्यांक मारलें चिल्ड्रन हेज्या प्रमाणे भुरग्यांची ती केस जायना. पूण हेतून खरें म्हणजे जाल्यार न्ही केस एक कंप्लेन तरी बरोवन दवरपाचें चड गरजेचें आहा. म्हणून आमी तांकां सांगलें की तुमी कंप्लेन बरोवन दवरा, भुरग्याक मॅडिकल करा. आनी हें खरें म्हणजे जाल्यार इस्कॉलाची मॅनेजमेंट पळय आसा तेंच्यांनी दखल घेवपाची चड गरज आसा. मॅनेजमेंटाचेर लक्ष दवरूंक जाय, त्या भुरग्यांक तेच्या आवय बापायक बी आपोवन तांकां सांगूंक जाय की असले भुरग्यांक आमी परत इस्कॉलान दवरचे ना. जावं तो प्रायवेटपणान शिकता जायत, जावं तुमच्या इस्कॉलानसून शिकता जायत, भुरग्यां भितर इस्कॉलाच्या कंपाउंडा भितर जेन्ना झगडीं जाता जाल्यार ती भुरग्यांक फाल्यां टिचरी म्हणटा आमकां खबर ना, आमकां पळोवंक ना. हें जावपाक दिवपाचें न्हू. टिचरींचें काम आसा की असल्या भुरग्याक खरें म्हणजे जाल्यार इस्कॉलांतलेच हेतून बारीकपणान ताका पनिशमेंट दिवंक जाय, त्या भुरग्याक कावन्सिलींग करूंक जाय, ताका दाखोवंक सांगूंक जाय कायद्यान तुका फाल्यां कितें जातलें, तूं अपना घरान वचून पडटलो, थंय तुजी केशी चलतल्यो, हें सगळें जावचें न्हू म्हणून. आनी खरें म्हणजे जाल्यार सरकारांनी सी डब्ल्यू सी मेंबर आसा, वुमन कमिशनाची जी मेंबर आहा, हांकां इस्कॉलांनी बी धाडपाक जाय. आतां खुबूच आत्ताचे ते पळय दोन केशी आहा भुरग्यांनीच भुरग्यांक मारला म्हणून. एकट्याक कोक केल्या आनी एकट्याक हांगासर अशें पिल्ला, ताका मेडिकल मेडिकल केल्या. कोक केले कितें मारून म्हणजे खंय पावलें हें? मग पुलीस कितें करतलो? कितें भुरगें तें? खरें म्हणजे जाल्यार मॅनेजमेंटाचें काम आसा की इस्कॉलान ह्या वर्सान झगडीं जावपाक दिवपाक जायना, कॅमेरा दवरपाक जाय तेंच्यांनी, भुरगीं खंय कितें करता ती हें करता जाल्यार. आनी तशी व्हरून जाता टिचर असोसिएशन जें आसा टिचरांनी पेरंट्साच्या असोसिएशनाक तांकां हाडूंक जाय, तेंचे कडेन आमच्या सारके एन जी ओ करूंक जाय, तांकां कावन्सिलींग करूंक जाय, तुमच्या भुरग्यांक तुमी कशें सांबाळूंक जाय, हें सगळें खरें म्हणलें जाल्यार करपाक जाय. हें सगळें करिनासतना न्हू हे लोक सुशेगाद रावता. तांकां इस्कॉलान हाडले सॉरी म्हटलें म्हूण जालें, सॉरी म्हटलें म्हूण जायना. अशें मारून एखादो भुरग्याचें कितें फाटल्या दिसान तुमकां खबर आसा कुंकळे कितें जालें तें? भुरग्यां म्हणजे जाली टिचर बाबडी सफर जाली, टिचरीचेर एफ आय आर जालें, दोळ्याचेर मारलेली मूट तिणी हलगरचीपणां केली म्हणून तिचेर एफ आय आर जाली. हें खरें म्हणजे जाल्यार तकलेन घेवंक जाय टिचरांनी आनी मॅनेजमेंटांनी आनी असले हांकां जे पेरंट्स असोसिएशन आसा म्हणजे पेरंट्स आनी टिचर असोसिएशन आसा तांकां हाडून तांकां कावन्सिलींग करूंक जाय, तुमच्या भुरग्यांक हें सगळें शिकया दाखया, हें सगळें करपाक जाय. आमकां एन जी ओ कापूंक जाय, इस्कॉलांनी हें उलोवपाक बिलोवपाक लागून. भुरगीं इनोसेंट ते भुरगें, खंय कोणाक कितें मारता तांकां कांय कळना. त्या भुरग्याक मुठान दोळ्यान मारले, तेजो अर्दो पॅरलस जालो त्या कुंकळेचें चेडूं. अशें मारून तेजे मानेक आतां ह्या भुरग्यांक म्हापशाच्या इस्कॉलाचें मानेक मारून ताका जर शीर तुटली आनी तो भुरगो मेलो, 302 लागले त्या भुरग्या इस्कॉलाचें नांव बदनाम असले इस्कॉला म्हणून टिचरांनी जादूर रावपाक जाय म्हज्या कोतान. मॅडम आतां आमचो एज्युकेशन मिनिस्टर सी एम बाब म्हणटा की डायलॉग तेजो भिवपाची गरज ना, हेजें कितें म्हणटा? पाड तुका खरें सांगपाचें म्हणजे ताका खरें रीत ना. तो केन्ना कसलो स्टेटमेंट काडटा पळय ताकाच खबर आसा तेजें एज्युकेशन तेजे कडेन आसा म्हणजे तेजें लक्ष खंय आसा, तो बोटो कसो यूज करता. जिंगणे सायबाच्या घर आमचो डायरेक्टर पळय आहा, एक एक फावटी तो काम बरें करता, एक एक फावटी तेजेर लक्ष. तो एकटो इतल्या सगळ्या इस्कॉलांक कितें म्हणून करतलो? खरें म्हणजे जाल्यार हांवें लास्ट टायमार तांकां सांगलें की ज्या इस्कॉलाची भुरग्यांची मारले बिल्ले म्हणून कंप्लेन येता तांकां तुमी मंथली पळय कितें ते धाडटात पळय पगार बिगार ते धाडनाका, एक रुपया धाडनाका. तेज्या पर्यंत हे लोक सिरियस जावचे ना. अशें जो पर्यंत हेंचेर कायदो करचे ना हे लोक सिरियस जावचे ना. हांकां मानधन दिता पळय अर्दो पगार गोवोरमेंटाचो अर्दो पगार मॅनेजमेंटा असले सगळें नाटक पळय करता आनी तेतून तेंचें सेटींग आसता पळय हें पाड पडलेलें आहा. ते ज्या इस्कॉलांसून भुरग्यांची कंप्लेन अशी येयली तेंचें मानधन सगळें बंद करा, तेन्नाच हे लोक सुदारतले, नाल्यार सुदारना हे लोक. हें अशें करप चड गरजेचें आहा. पळय दिसान दीस भुरग्यां मदीं झगडीं जाता, मारामारी जाता, कोण भुरगो आपलो बाबू एम एल ए आसा, सरपंच आहा, आनी कोण आहा, कॉन्सुलर आहा म्हणून ते इस्कॉलांनी बी दादागिरी पिटा. हें सगळें बंद करपाक जाय, हें सगळें बंद करपाक जाय. आनी हाका मानधन जर बंद करी टिचरी आसा, तुमी प्रायवेट इस्कॉली चलयता, तुमी सगळ्या कडेन तुमकां इस्कॉलान नळ ना, उदक जाय आनी कितें जाय भुरग्यां कडसून डॉनेशन तें घेवपाक तुमकां बरें कळटा आनी ही शिस्त लावपाक तुमकां कळना. म्हजें रिक्वेस्ट आसा गोवोरमेंटाक, आमच्या चीफ मिनिस्टरांक, तशें डायरेक्टराक की तुमी तांकां मानधन बंद करा. परत परत सांगता हांव, लास्ट टायमार सांगलां, आतां रिटर्न बरोवन धाडटलें हांव की बंद करा तुमी, तेन्ना ते इस्कॉल सुदरतले. तुमकां जाय इस्कॉलांनी गुंड तयार जाल्ले, गुंड जाल्ले तयार जाय. आज तांकां बडी जर बसना फाल्यां ते सुये जावचे ना.
ताका लागून कौन्सिलिंगाची चड आणि चड गरज असा त्यांच्या आवय बापायकूय बी आणि भुरग्यांकूय बी. थँक्यू मॅम.